उसारची उतरां अर्थपूर्ण आसूं दीत। 21 ऑगस्ट 2022 वावर्ताची उसारणी। देवासो अद्भुत आदार मुझा जिवितांत आसा म्हूण हांव घोशण करता। मुझा सक्तेन जायनातलें देवान मुझे तें केलां। अद्भुत अवकाश भलायकी पुनर्स्थापन आनी उतरोवणी जेजू क्रिस्ता तई मुझे दायज जावन आसा। हांव सक्तेवंत भलायकेवंत आनी बुदवंत हांवें म्हजे थंय आसले तालेंत सोदून काडला। ताच्या दैवीक सक्तेन जिविताक आनी देवपणाक संबंदीत जाल्ले सरसंगती पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन म्हाका दिल्यात। हांव देवान दिल्लें सपन आपणायतां हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणां। देव म्हाका संपूर्ण शांती दवरता कित्याक म्हळ्यार म्हजें मन निरंतरी देवाच्या उतराचेर कनसोन आसा। तें उतर कितें उलयता गी तेंस म्हजे थंय सदांच वाडोन आसा आनी म्हाका बरी भलायकी आनी सकत दिवन आसा आनी समृद्धेन भरिल्लें शांतीचें जिवन प्रसारून आसा। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव गटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव सक्तेवंत। हांव माकलोलो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगाचो। हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे तें उलयतां कितें पळयतां तें न्ही। हांव मोलादीक बीं जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या मतारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळा भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांवान जोड घेतल्यांत। हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मोन आसा। म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदोन वसोंक आज्ञा दितां। म्हज्या सनांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायू क्रमांतलें वारें भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून उरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्ता कानांत जिवीत आसा। म्हजे हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजी कान बरे आयकतात। म्हजी खात कोमल भलायकेवंत आसा। नव्या जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केसांचे ग्रांथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रांथियांक वाडावळ उलयतां। म्हजी दांत नज्यो निज्जीची हाडां आनी शिरो आनी रक्ता संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सर्व जीव रोस आनी रसायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणीची वेवस्था हांवें सेवल्लें सगळें कान जिरोवन घेता आपणयता आनी जिरयता आनी ताजे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर्व तराच्यो वायट संवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तें खावचें तंत्रज्ञान मध्यम आळसाय कोबरो निदोन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्तच्या विधेयपणाक हांव बांदून हाडटां कित्याक कसो ख्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचलेलें हर एक म्हजी जिवीत आनी भलायकी जावन आसा।
तशें जाल्ल्यान खानान धुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयची एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वेचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान वीर्याखन उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचर सकत भलायकीची जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याची जीवाखन उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनासर पोशण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपांगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवाकोशांत उत्पत्ती जावची वीस सकत आनी रसायनीक प्रक्रिया सामारस्य आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी सस्थीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.